माय मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. धारबांदोड्या प्रतापनगरात काजींनी सापडली एके बायलेची कूड. या घडणुकेचे कारण अजून आसा गुपीत. पुलीस करतात फुडलो तपास. थिये सड्यार खणीच्या पिटांत पुलीस कॉन्स्टेबल आपल्या इश्टा वांगडा गेल्लो पिकनिकेक. या पिटांत कॉन्स्टेबल आकाशाक बुडून आयले मरण. गोंयांत मध्यम पावस पडपाची चड शक्यताय. घोळटले चड वेगान वारे. देखून जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला हवामान विभागान. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. धारबांदोड्या प्रतापनगरात एके बायलेची कूड काजींनी सापडली. कुडीची वळख अजून मेळूंक ना. पुलीस फुडलो तपास करतात. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आमी जे आसा ते प्रतापनगर धारमोड आहा आनी हांगा वयर एक रान आहा. रानांत काजू आहा. काजूनी एक लेडीज बॉडी मेळ्ळी आसा. ती पळोवया. ती बॉडी जी आसा ती सद्याक पुलीस आसा हांगा. PI फोंडा PI आयिल्लो आसा. DSP आयिल्लो आसा फोंडा आनी SP येवपाचे आसा आनी फॉरेन्सिक लॅब आतां परत येवपाचें आसा. पळोवया आतां केन्ना कितें हें जातलें तें, केन्ना कशें कितें मेळटलें तें. कित्याक आतां सर्च करपाक लागल्या सद्याक पुलीस सगळ्याक सोदताक कितें एविडन्स कितें आसा काय म्हणून सोदताक. पळोवया आतां केन्ना कितें मेळटलें आनी कशें मेळटलें तें पळोवया. चेडू भुरगे म्हणजे बॉडी आसा तेजे मागीर सर्च मागीर पयले पुलीस बी येयल्ले सगळे आनी आतां पुलिसांनी चल्ल्यार ते भायले कंट्री भुरगे आसा. हांगा उडयला तेका. हांगा येवन मारला काय ते खबर सगळ्याक रिकॉर्ड आसा. कितले वर्सां आसतले? 20-22 वर्सांचे आसतले म्हज्या अंदाजान. कितें रेल्वे तिकेट बीन कितें मेळ्ळा तेजे बॉक्सान ते कितें तरी रेल्वे तिकेट मेळ्ळा म्हणटा. सॉरी बॅग तेजे मेळ्ळा एक आनी एक चेन मेळ्ळा. बॅगान म्हणटा तिकेट आसा एक. खंयची ती बरी तामिळनाडूची हेजी तिकेट आहा म्हणटा. पण हाजे पयलीं तुमी हे गांवान बीन अशें भोंवतना जावं कोणें पळयल्लें बीन तेका? ना ना कोणाक तो भुरगो कोण ते अशें काजी ते घोडकार कितें दिसता सगळ्या. सो हे आउटसायड खंय तरी मारून हांगासर हांगा हाडून मारला. आउटसायडूच ते हांगा हाडून मारला काय पयलीं मारला आनी हांगा काय कळना. तूं रगत बी पडला तेजे ते. कितें हेल्प जातली पुलिसांक काय कशें कितें जावपाक? म्हटल्यार रोडार काय ना. आतां प्रायवेट कोणाचे आसा पळय तेजेर पुलिसांनी पळोवचें पडटा. हांगा लागीं खंयच ना. हांगा लागीं आसा पूण प्रायवेट हांगा रोडार केन्ना जाला हें मर्डर बीन कितें कळटा? ते सकाळी म्हणजे राती नाल्यार आयज सकाळी फातोड्याची तशी कितें आसा. बॉडी तशी बॉडी फ्रेश आसता म्हणजे आसा म्हणजे कांय जावना बॉडी तशी. राती कितें म्हाका दिसता एक मर्डर जाल्ली आसा. तो तुमकां आतां ही आतां फोंडा पुलिसांक एक चॅलेंज जाल्ली आसा. कित्याक म्हणटलें म्हणजे ह्या दिसांनी फोंडान ह्या एरियेन म्हणजे गांजा वोकाम फोंडा एरियेन अशी घडणूक जायत आसा. आनी हे एरिया म्हणजे गजबजलेल्या एरियान मायग्रंट आसा खूब लोक आनी हांगा अश्यो मर्डर केसीस जाता. आनी हे पुलिसांक एक अशें आव्हान आसा कारण पुलिसांक कितें मेळटा जाल्यार कितें आसता हांगा CCTV कॅमेराचें खंयचो कांय हें ना. हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता किंवा MLA कन्सर्न डिपार्टमेंटान कितें म्हणून हांगासर प्रत्येक ठिकाणी म्हणजे जे कॉर्नर आसा जे कोण एकूच भायर सरता थंय हें करचें म्हणजे CCTV कॅमेरा लावचे. कारण हे सायडीच्यान जर बेळगांव रुटाक बी वचपा आसा जाल्यार खंयच CCTV कॅमेरा ऑन बॉर्डरीचेर आसा. जे कॉस्टिट्युन्सी आसा थंय प्रत्येक MLA खंयचे खंयचे कॉर्नर पॉयंट आसा थंयसर CCTV कॅमेरा लावचे. कारण एकूच खंय पळोवपाक हें जावचें ना. आनी सद्या आतां अशें जाल्लें आसा की ही एरिया म्हणजे उजगांव एरिया प्रतापनगर एरिया इतली गजबजलेली आसा आनी लोकलिटी वाडलेली आसा. मायग्रंट खूब वाडलेले आसा. आनी फोंडा पुलिसांक एक चॅलेंज आसा. फोंडा पुलिसांक जर क्लू मेळटा जाल्यार तेंचे कडेन क्लू मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाता. कित्याक म्हणटा खंय CCTV कॅमेरा नासता आनी पुलिसांक एक चॅलेंज आसता. आयज पळयलें जाल्यार सगळी पुलीस टीम म्हणजे SP DSP
प्लस फॉरेन्सीक लॅब्स डॉग स्पॉट जाल्ले आसा. हे एक मर्डरीक लागून कितलेच जाणांक थंय इन्वॉल्वमेंट जाता आनी कितलोच टायम वेस्ट जाता. तर हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की प्रत्येक ठिकाणी मातशे CCTV कॅमेरा लावचे जेणे करून सस्पेक्टेड आसा कोण गुन्हेगार आसा तांकां धरून बेगीन मेळटा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. थिये सड्यार खणीच्या पिठान न्हावपाक गेल्ले खातीर गेल्लो पुलीस कॉन्स्टेबल आकाश नायक हाका बुडून मरण आयलें. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण आकाश आनी ताचे परवरेचे कांय तरणाट्यांचो पंगड घडणूक थळार पिकनिकेक गेल्ले तेन्नाच ही दुर्दैवी घडणूक घडली. राज्यांत कांय वर्सां खणी बंद जाल्ल्यो, पूण भोवतेक वाठारांनी खणपीट तश्योच उक्त्यो सोडल्यात. 12 म्हयने तातूंत उदक भरून उरता. मीन काडल्या उपरांत ते पीठ पुरोवचे अशें सुप्रीम कोर्टाचें मार्गदर्शन तत्व सांगता, पूण तशें आजून मेरेन जाल्लें दिश्टी पडना. ह्या उदकाचो बरो वापर करपाक जाय खरो, पूण हाचो वापर तरणाटे मजा मारपाक वापरिल्ल्यान लोक आपलो जीव वगडावन बसतात. आतां ह्या पिठांचो प्रस्न दिसपट्टो वाडत आशिल्ल्यान लोकांच्या जिवाकडेन धोको निर्माण जाला हेवूय तितलेच खरें. गोवा 365 खातीर समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. काणकोण रवींद्र भवन बांदल्या उपरांत थळाव्या घरांनी उदक रिकपाक लागिल्लें. कंत्राटदाराची घाळपणां उक्ताडार आयली. खूब पोन्नें घर आसून तांकां हें धोक्याचें थारिल्लें. सभापती आनी हेर अधिकाऱ्यांनी दखल घेवन हाजेर ताकतिकेन एक्शन घेवपाचो आदेश दिलो. आतां ह्या कामाक सुरवात जाल्या, पूण कितल्या फावटी संबंदीत अधिकाऱ्यांक आम जनतेन जागोवचें पडटलें? पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यातल्या KTC बस स्टँडाच्या ऑपोजिट एक व्हडलें हें रवींद्र भवन उबें केलां. पूण दुर्दैव अशें की जेन्ना रवींद्र भवन उबें करताले आनी ताचो जो इंजिनियर आशिल्लो तेन्ना त्या इंजिनियरान हांगासरल्यान उदक वचपा खातीर जी वाट आशिल्ली ती वाटच ब्लॉक केली. खरें म्हटल्यार प्रोजेक्ट येता त्या वेळाचेर केन्ना केन्ना अश्यो गजाली जाता, पूण जर तर उदक आसत जाल्यार तें उदक वचपाची पारंपारीक जर वाट आडयली जाल्यार थंयसर नवें उदक वचपा खातीर मॅनेजमेंट करून ताका वाट करून दिवप त्या इंजिनियराचें कर्तव्य आसता. पूण तो इंजिनियर त्या नॅचरल रिसोर्साक केअर करिना आनी जेन्ना अशें केअर करिना जाता नेचर ताजे कडेन उलटें बॅक फायर करता आनी ताजो परिणाम मातशा लोकांक भोगचे पडटा. सद्याक काणकोणांतली ही परिस्थिती अशीच जाली. ह्या रवींद्र भवनाच्या पलतडीन एक व्हडलें घर आसा आनी तें घर कितलेशे वर्सां साकून आसा आनी जेन्ना ही उदकाची वाट ब्लॉक जाली त्या वेळाचेर त्या घरांत उदक वचपाक लागलें. अशा पद्दतीन एक ना दोन न्ही जवळ 4 फावटी हें उदक घरा गेल्या उपरांत चावडी वयले बरेचशे लोक चाळवले आनी तांच्यांनी निमाणे दुसरे दिसाक पयर पावस पडलो तेन्ना सगळे हांगासर एकठांय जाले आनीक तांच्यांनी डिसायड केलें की जर परत परत घरांत जर उदक वयता जाल्यार ह्या उदकाक आमी वाट काडपाकूच जाय. मागीर सरकाराचें हें आतांपण फोडचें पडल्यार जाता आनीक सरकारान आमचेर कंप्लेनी केल्यार जाता. कारण घर आनी घराक रातचे जेन्ना न्हिदले मनीस आसता त्या वेळाचेर घर कसो मनीस मेलो जाल्यार ही मोठी हानी अशें तांचें म्हणप आशिल्लें. आनी जेन्ना हें सिच्युएशन तयार जालें काणकोणाक एक टेन्स वातावरण जालें त्या वेळाचेर काणकोणचे डिजास्टराचे डेप्युटी कलेक्टर इन्चार्ज म्हणून आशिल्ले प्रतापराव नायक गांवकर आसा ते हांगासर ऑन द स्पॉट आयले. ताज्या नंतर स्पीकर आयले आनीक बाकीचे काणकोणकार मेळून हांगा एक डिसिजन घेतलें की जे उदकाची नॅचरली जी वाट आशिल्ली ती वाट जर करतलो जाल्यार ह्या रवींद्र भवनाक जे 2 वाटो आसा तातूंतली एक वाट जी आसा आमकां फोडची पडटली आनी तांच्यांनी तें फोडपाचें डिसिजन घेतलें. त्या वेळाचेर तांकां एक गजाल लक्षांत आयली की हांगासर उदकाचो फ्लो कितलोसो आसा पूण दुर्दैव अशें 1 फुटाच्या धाकटे आनी 4 पायप इल्ले फॉर्मेलिटी पद्दतीन घालिल्ली
ही इंजिनियराची खास करून जो रवींद्र भवन कंस्ट्रक्शन करता त्या इंजिनियराची मिस्टेक हांगासर आयडेंटिफाय जाली आणि येणाऱ्या काळान हे सध्या आता जे ओपन केल्लें डिजास्टर मॅनेजमेंटा तें आता PWD कडेन सोपयल्लें आसा आणि तांच्यांनी हांगासर जवळ जवळ 1 ते 1.5 मीटर रुंदीचे व्हडले पायप घालून उदकाचो मुवमेंट सिस्टमॅटीक जातलो आणि हांगासर परत फ्लडिंग जावचें ना हाजे केअर घेवपा खातीर इमिजिएटली म्हणटा तश्यो हालचाली केल्ल्यो आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि मुजेफ शेख. शुक्रारा काणकोणच्या PWD विभागात उदकाचो नळ चालूच उरिल्ल्यान पुराय बिल्डिंगेत सेगीत 3 दिसां सावन उदकाचे साम्राज्य जाल्ले दिश्टी पडटा. उदक भरिल्ल्यान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटातलो लॅपटॉप, प्रिंटर आणि आदी वस्तूचे लुकसाण जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. केन्ना केन्ना बारीक मिस्टेक आसता ती मोठी ट्रेजेडी तयार करता. अशीच तरेची एक सिच्युएशन आयज काणकोण तालुक्यातल्या गव्हर्मेंट ऑफिसाच्या ह्या बिल्डिंगान जाली. हांगासर वेगवेगळी डिपार्टमेंटाची वेगवेगळी ऑफिसां आसा आणि दुर्दैव अशें की टॉप लेवलाचेर आशिल्ले PWD उदक सेक्शनाचे जे ऑफिस आसा ह्या ऑफिसान एक चुकून कोणाचो तरी शुक्राराक नळ चालूच उरलो आणि त्या नळाचें उदक शेनवार आनी आयतार कंटिन्यू चालू आशिल्ल्या कारणान त्या ऑफिसांक सध्या आता एक तळ्याची सिच्युएशन तयार जाला. जाल्यार हे उदक ताच्या सकल आशिल्ल्या एग्रीकल्चराच्या ऑफिसान आयलें आणि तांचे एक प्रिंटर, एक लॅपटॉप आणि त्याच बरोबर वेगवेगळे फायली भिजून गेल्ल्यान सरकाराची आता बरीशी कुचंबना निर्माण जाल्ली आसा. सद्याक ह्या गजाली कडेन सरकारान आता गंभीर्यान लक्ष दिवचें आणि हे जे अशा तरेचे सिच्युएशन जाता किंवा जे केअरलेस पद्दतीन ऑफिसर वागतात तांचे कडेन हेजे फुडें तरी केअरफुली बिहेव करचें अशा तरेचे आता काणकोणच्या वेगवेगळ्या लोकां कडल्यान प्रतिक्रिया येवपाक लागल्या. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. श्री गणेश संगीत संस्था आणि गोंय कला संस्कृती खात्या वतीन मांद्रे हांगा घडोवन हाडिल्ल्या स्वर अनंत संगीत उत्सव 2025 व्हडा उमेदीन मनयलो. या निमतान कलाकारांनी आपली गायनाची कला सादर केली. पळयात. पंडितीच्या काळात केवळ एक स्कूटर घेऊन ते गोंयभरात भोंवताले. खंय कीर्तन आसत जाल्यार ताणें साथ दिल्या. नाटकां बद्दल म्हणले की 2000 नाटकां ताणें गोंयभरात वाजयल्या. म्हणजे एक नाटक म्हणजे केलो उपद्व्याप आसता हो आमी सगळ्यांनी अनुभव आसा. ताणें शेकड्यांनी 1000पेक्षा जास्त संगीताची गोडी लायणारे युवक युवती निर्माण केले. अखेर आपले जो थोर कला आणि परंपरा आसा
त्यो फाटल्या पिढये कडल्यान फुडल्या पिढयेक व्हरपाची कोणाची तरी जबाबदारी आसता, पावोवपाची जबाबदारी आसता. आणि जेव्हा शासन कार्यरत नसता, शासनाकडल्यान ताका खास सवलती नसता, तेव्हा अशी काही नररत्न थोडीच असता. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समरिता खणगावकार आणि मुझैफ शेख. भूतानातल्या थिम्पू हांगा जाल्ले दक्षिण आशिया बॉडी बिल्डिंग चॅम्पियनशीप 2025 सर्तींत जॉनी डिसोजान दुसरे आणि तेजस तुळशीदास शेटगांवकर हांणी आपल्या गटांत चवथी सुवात मेळयली. ही चॅम्पियनशीप भूतान बॉडी बिल्डिंग असोसिएशनान घडोवन हाडिल्ली. 11 ते 15 जून मजगती ही सर्त जाली. दोनय बॉडी बिल्डरांक गोय बॉडी फिटनेस असोसिएशनाची उपाध्यक्षान, राष्ट्रीय न्यायाधीश आणि हेरांनी विमानतळार येवकार दिलो. आमी जॉनीक आनी तेजसाक आमी साऊथ एशियाक सिलेक्शनाक करून तांकां आमी सिलेक्ट केल्ले आनी तांकां भुतानाक धाडिल्ले. आनी जॉनी एथलेटीक फिजिकाक खेळ्ळो आनी सेकंड प्लेस माली सिल्वराक, आनी तसो तेजस बॉडी बिल्डिंगाक खेळ्ळो आनी ताणें 4th प्लेस घेतली. आमी गोवा बॉडी बिल्डिंगा तर्फे ताका आमी खूब खुशी करता आनी वी आर प्राऊड ऑफ. आमचे गांवचे भाव दोगूय जाण ते खूब मेहनत करून इतले पयस कॉम्पिटिशनाक गेल्ले, पूण तेंची आतां लास्टाक मेहनत करूंक लागली आनी ते दोनूय जाण मेडली घेवन येयल्ले आतां. ताका लागून तांकां दोगांयकूय कॉंग्रेच्युलेट करता. बाप्पा सर भरपूर म्हाका सपोर्ट केला तेणें. GBBFA फूल सपोर्ट दिल्लो आहा म्हाका. वेरेवर आय गो दे ऑलवेज विथ मी. सो होच सपोर्ट दिवचो तेणी. आमच्या उरलेल्या एथलीटांकूय कायतान सर आमचो, तेणें म्हाका कोचिंग केल्लें आहा, सदांच म्हज्या बराबरी आहा. मनोज सर आमचो GBBFAंतलो, सगळे आमचे हे आहा पळय ते तांणी सदांच म्हाका सपोर्ट केल्लो आहा. कॉम्पिटिशन खूप टफ आसलेलें, 250 प्लेयर्स आसलेले हितून आणि माझ्या कॅटेगरीन ऑलमोस्ट एक 18 प्लेयर्स आसलेले आणि भितून म्हाका हांव 75 कॅटेगरीन कम्पीट केल्लें आणि म्हाका 4th प्लेस लागलेली आहा. जाल्ले रिप्रेझेंटेटिव्ह इंडियन बॉडी बिल्डिंग फिटनेस फेडरेशन, इंडियन बॉडी बिल्डिंग फेडरेशनान ते पार्टिसिपेट जाल्ले टीम इंडिया. तेन्ना जॉनीन आमचे बरे कर्तव्य केला थंयसर आनी सेकंड प्लेस लागलेले जॉनीक, तेजसाक 4th प्लेस लागलेले. कॉम्पिटिशन एकदम टफ हाडलें पूण तेंच्यांनी बरें आपले कर्तव्य दाखयलें आनी तेंच्यांनी बरी प्लेस गोंया खातीर प्लेस हाडले आमकां आनी इंडिया खातीर प्लेस हाडले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक. गोंयांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. चड वेगान वारे घोळटले, देखून जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. गोंयांत कांय वाठारांनी खूब उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. कांय वाठारांनी 60 किलोमीटर वेगान वारे घोळटले. पावसाक लागून झाडां, पालसणां कोसळपाच्या घडणुकांत वाड जावपाची शक्यताय आसा. पडटलो पावस, गोंया खातीर ऑरेंज अलर्ट. खर पावसाक लागून दिसपाचें प्रमाण उणें जावंक शकता. झाडां पडपाक शकता. उटंगराच्या पावसाक लागून येरादारेंत आडमेळी. खर पावसाक लागून हुंवार येवपाचो धोको. भूस्खलनाचो धोको निर्माण. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.